गोंयान भायल्या राज्यांतल्यान येतल्या नुस्त्यांक फॉर्मलीन आशिल्ल्याचो बोवाळ जाल्या उपरांत लोकांनी नुस्त्याचेर पुरायपणान बहिश्कार घाल्लो. गोंयांतल्या लागीं लागीं सगळ्याच नुस्त्या बाजारांनी शुकशुकाट दिसतालो, पूण आतां थोडी भोव वर्दळ दिसूंक लागल्या. प्रायम टीव्हीन पणजेच्या नुस्त्या बाजाराची नियाळणी केली तेन्ना हांगा थोडी भोव वर्दळ दिसली, पूण जितल्या जाणां लागीं आमी उलयले तेन्ना तांच्या मनांत अजूनय भिरांत आसा म्हणपाचें दिसून आयलें. सरकारान जें सांगलां ताचेर पुरायपणान विश्वास दवरूंक लोकांची तयारी नाशिल्ली. सरकारान अजूनय स्पश्टपणान सगळें सारकें आसा म्हणपाचें प्रमाण दिवंक जाय अशें लागीं लागीं सगळ्यांचेंच म्हणणें आशिल्लें. हांगा आशिल्ल्या कांय नुस्तेकारांनी आमी बोटीवयलें नुस्तें हाडिनासतना थळावें नुस्तें विकतात आनी लोक तें बरे तरेन घेता म्हणपाचें सांगलें. ह्यो आसात नुस्तें घेवंक आयिल्ल्या कांय जाणांच्यो प्रतिक्रिया. प्रत्येकान आपणाक सरकाराच्या म्हणण्याचेर पुरायपणान विश्वास ना म्हणपाचें सांगलें. आयज तुमी नुस्तें व्हरोन येला, तुमकां कितें भिरांत बीन आसा? अजून आसा न्हू? अजून दिसता. हय, अजून दिसता न्हू? कोणें आमकां आश्वासन दिवंक ना की बाबा हे नुस्तें पळय हा तुमी खाता तें फॉर्मेलीन फ्री आसा म्हणून कोणें आश्वासन दिलां? आयज पासून कांय ना, फक्त बॅन काडल्या तेणी. कोण सांगतलो आमकां की तें नॉन फॉर्मेलीन वो फॉर्मेलिनाचें नुस्तें म्हणून? देव जाणा कोणें कोणें सांगपाचें तें कोत्ता. पयले आमच्या चीफ मिनिस्टरान म्हणलेलें FDA इज नॉट क्वॉलिफायड टू टेस्ट, आनी आतां फाटल्या दिसांनी पेपराचेर येयला कितलेशे ट्रक तेणी सॅम्पलान टेस्ट केल्या आनी नो प्रॉब्लम म्हणून धाडल्या. आतां कोणाक स्वत मानपाचें? हय, नुस्तें व्हरोंक म्हणून आयलें, पूण सगळें बांगडेच आहा आनी ते विश्वास ना ते बांगडे खातलो हो बऱ्या पडटले काय म्हणून. गोवर्मेंट सांगता, पूण कोण सर्टिफाय करता? नोबडी सर्टिफायड. इजंट इट? ना, आमी दुबावन खातात. आतां विश्वासान म्हणजे गोवर्मेंटाचे विश्वासूच उरोंक ना न्ही. सामकें सांगचें म्हणल्यार आजून कम्फर्टेबल ना रे, मनान असो डावट कसो आहा बाबा तें घेवचें वो ना घेवचें पळय तें, असो आजून कम्फर्टेबल ना. पूण आमकां विश्वास ना आजून की गोवर्मेंट सामकें हें घेतात, प्रिकॉशन घेतात वो ना तें. कित्याक आयच्याय पेपरार पळयलां की तो रिपोर्ट आसा की टेस्टींग सामकें ना आनी अशें म्हणून. सो पब्लिकाक तर आतां कॉन्फिडन्सान हाडटलो परते जाल्यार तांच्यांनी बरे प्रिकॉशन्स घेवंक जाय, दाखोवंक जाय की आमी सामके प्रिकॉशन्स घेता म्हणून. ना भोव भोव जाणा तेणे बंद केले. आमी सारके वेजिटेरियन वेजिटेरियन टोटल वेजिटेरियन. आतां स्टार्ट हांवें बारीक घेतले न्हय, बांगडे खायना. अजून डावट आसा, कांय गॅरंटी ना गोवर्मेंटाचे वो ते फूड एंड ड्रग्स हेचे कांय गॅरंटी ना. तो भिरांत दिसता, अजून पासून भिरांत आहा. आमी गोंयकार म्हणून नुस्तें खावपाची, पूण हांव आतां लोकल जें बारीक बारीक नुस्तें आहा न्हू तें खाता, हें मोठें नुस्तें खायना हांव. हांगा नुस्तें विकूंक बशिल्ल्या कांय गोंयकार बायलांनी आमी आतां भायलें नुस्तें विकूंक दवरिनात, फकत थळावें नुस्तेंच विकतात अशें सांगलें. थळावें नुस्तें लोक बरे तरेन घेता अशें तांणी सांगलें. पणजे नुस्त्या बाजारांत कांय बिगर गोंयकार नुस्तें विकपी बायलो आशिल्ल्यो, पूण तांणी आमी थळावें नुस्तें विकता अशें सांगलें. हय, फाडल्या नुस्त्यान बाबा जालो सारको जालो बाबा बाबा. आमकां ओलें नुस्तें आमच्या बाजाराक नाका, आमकां नुस्तें बरें तें जाय. आतां नुस्तें येता निल्लीचें दोना पावलचें सगळें ताजें नुस्तें. आतां आमी तें नुस्तें हाडिना अशें. आनी भायर भोंवता गांवार भोंवता तें आमी नकय. आमी हिंगचे नुस्त्याची गॅरंटी दिवंक शकता. आतां नुस्तें बरें येता सारकें ना, बरें जाता येता. वय वय वता बरें. आमच्या लोकां कडेन आहा तें आमचो लोक येवन हांव वता. आतां थोड्या लोकांचो विश्वास आमच्यान सांगूंक जायना न्हू, पूण 100% आमच्या बाजाराक आतां बरें नुस्तें आसा. विचारता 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 फॉर्मेलीन घाला काय चाततात. आमी म्हणटा आमी पळोवंक ना तें बरें म्हणल्यार आमची मिस्टेक ना तुमकां. मिस्टेक ते भायले गाडी येता पळय तेंची, कित्याक आमकांय खबर ना न्हू तें कोले कितें पळय तें. आमी बरें म्हणून हाडटालीं तें नुस्तें. हांव असो ना न्ही केन्ना दुसरो लोक वयतालो. आमी केन्नाच वचोंक ना मडगांव मडगांव. आमी घरा आसलेले बाबा. हांगा येता हे आमच्या नियाळणे वयल्यान लोकांच्या मनान अजूनय बाजारांत येता त्या नुस्त्यांचो दुबाव आसा म्हणपाचे दिसून आयले.
लोकांचो सरकाराच्या म्हणण्याचेर पुरायपणान विश्वास ना, देखून बारीक आणि थळावे गोयचे नुस्ते घेवपाचेर तांचो भर असा। देखून सरकारान लोकां मदीं सरकाराचेर तशेंच नुस्त्यांचेर विश्वास निर्माण करूंक अधिक मेहनत घेवची पडटली हातूंत दुबाव ना। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांगणकार, पणजी।